हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां हायराल टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। कचऱ्याचे ट्रक रस्त्यार थांबोवन दवरतात तातूंतल्यान गाडीचें उदक व्हांवता ते विशीं हुस्को उक्तावन थंयच्या लोकां आनी कुडतोरेचो अपेक्ष आमदार रेजिनाल्ड लॉरेन्सा मोदे सोंसऱ्यात तोंडाक तोंड जाले आनी परिस्थिती बरीच तापली। हे विशीं फुडें पळयात। I went up, I saw what has You happened. didn't go up. 1 second. You didn't even go up. Why you are talking so much? Because we are suffering. I know. Because we are suffering. I know That's you why are I have to suffering. talk. That's why I have to talk. You had what work I have not done of yours? Today you are talking this? I never came to you for my work. If you must come, your people have come. I never came to you for my work. Then why you came today? What? After you have not Because come we are so much. suffering. I didn't come to you. Next song. I didn't come to you. I didn't come to you. Then how you can talk? If you have not come to me, you cannot talk. I am the MLA. You have not come to me. I didn't come to you. Sir, 1 minute. Arey, I'm gonna do it now. Due to the intervention of the High Court here, whatever that is happened here till today, it is purely due to the intervention of the High Court. And today, after the government spending crores and crores of rupees, this is the result that we are getting here today. There is no municipal person, one municipal person here present to take care of the situation. Nobody is picking up the calls. What is the situation? Where is the money gone? Where is the public money gone is the answer that the government has to give today. This is a tragedy for the people of Goa and especially for residents who are staying around here and those people who are travelling from Margaon to Gurturi and Raya. This is a tragedy. After spending crores and crores of rupees, it is not lakhs by the way, it is crores of rupees. Government has to answer this situation. Till now, after five or six people going to the hospital, there is no municipal authority person here present in this situation. This is a tragedy. What about the high-powered committee? High-powered committee is being responsible for management of this Osro, and they take no responsibility for whatever that is happened here today. Who are the prime members of the high-powered committee? 80% काम झालं आणि जानेवारी म्हळ्यार सगळें सॉल्व जातलें। ही कसली फोटींग पॉयंट तें देवानूच हें पळय दाखोवन दिला लोकांक, कित्याक नाल्यार लोक हांगा पावनाशिल्लो, मिडिया हांगा पावनाशिल्ले, हांगा कितें चलता तें सांगपाक, कित्याक तो मिडिया सांगता कसलो वास येना, सगळें सॉल्व जाल्लें आहा। हें देवानूच दाखयलें म्हळ्यार आतां जे प्रॉब्लम कितें सुमार आहा तो आनी कितें सुमार प्रॉब्लम अजून पासून आहा तो। आमी मेन म्हळ्यार आमी हायकोर्टा कडेन अपील करतात भायल्यान रावन सांगपा म्हणल्यार की हे जे इतले अंडरटेकिंग्स दिता हायकोर्टान ते सगळे मिसगायड करपाक, सगळ्यो काणी बरोवन दिता हायकोर्टान, पण हरशी एक्चुअली इन प्रॅक्टिकल इन सोंसऱ्यार जे जाता ते टोटली ऑपोजीट आनी ताका लागून हें सॉल्व जायना हांगा। क्रोर्स ऑफ रुपीज मोडून दोन प्लांट आसात, मेजर प्लांट आसात गोंयांत, दोगांयनी हें केलां ऑब्जेक्शन हाडलां गार्बेज एक्सेप्ट करपाक। नाव वॉट हाडटलेच न्ही, हाडटलेच कितले सुमार ते एक्सेप्ट करपाक शकता आनी हांगाच इतले क्रोर मोडून पासून कित्याक सोल्युशन येना हो एक प्रश्न जावन पडला। आनी सांगपा म्हळ्यार दुसरी विलेजीस कित्याक सुमार हांगची इतली पयस साकून वेस्ट एक्सेप्ट करताले आनी आमी सदां म्हणीत आयल्या मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिल वॉज दी ओनली कावन्सिल वीथ देअर ओन डंपिंग ग्राउंड। इतले 13 म्युनिसिपालिटी आहा मडगांव, आय मीन गोंया, एक म्युनिसिपल कावन्सिला कडेन ओन लँड आसूना, पूण आज त्या फुडें पावले मडगांव तशें आसा। हें कित्या खातीर आमकां चीफ मिनिस्टर मेळ्ळे, अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर मेळ्ळे, सगळे अशे मिनिस्टर मेळ्ळे, पूण सोंसरो सॉल्व जायना। हें कित्या खातीर आनी जायना म्हणना क्रोर्स ऑफ रुपीज मोडून जायना, हें दूख दिसता आमकां। सो हितून कितलें सुमार करप्शन आहा हें तुमकां दिसून येता। It's Mohit for Herald TV. सोंसऱ्यार कचरो उडोवपाच्या वाठारांत कचऱ्याचे ट्रक रस्त्यार थांबोवन दवरलेले तातूंतल्यान व्हांवलेल्या उदकाची निसरून साबाचाड मंगळारा दीस रातीक मोटरसायकल चलोवपी निसरून पडटूच परिस्थिती बरीच तापली। ही परिस्थितीक लागून इंडस्ट्रियल डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन आच्या आनी मडगांवच्या नगरपालिकेच्या अधिकाऱ्यांनी कचऱ्याच्या वाठारांत वचोन पळोवप केलें। सुरक्षेचो आनी सैमाचो हुस्को उप्रासला देखून सोंसऱ्यार कचरो हाडून उडोवपाच्या जाग्यार परिस्थिती आनी कारबार कशे आसात आनी कशे चलतात हो हेतू घेवन थंयची तपासणी जाली। जालो तो एक जावपा नाशिल्लो, जेन्ना तांकां सांगिल्ली ती गाडी तांचे हांगा दवरली, एक म्हणल्यार हांगा दवरप नाशिल्लें, ते स्लोपिंगाचेर सगळें लिचेड सकयल देंवन गेलो आनी म्हाका दिसता तेजेर तें दवरपा नाशिल्लें, पूण तें अशें जालें की कितले लोक तांकां पडले। म्हाका हांवें काल व्हिडियो पळयलो आनी हांव सरप्रायज जालो, इतलो कशें खंयच्यान लिचेड आयलें, इतलें काम सगळें चालू आसतना कशें जालें हांव उबो उरलो। तर म्हाका दिसलें
काल खरें एपिसोड करता पयलीं म्हणल्यार रिजनल पयलीं धांवन आयलो ते व्हिडिओचेर म्हाका दिसलो रिजनल आयलो ते सेम टायम जो आमचो म्युन्सिपालिटी चेअरमॅन ताणें येवपाक जाय आशिल्लो कितें फूल होल एंड सोल म्हणटा तो म्युन्सिपालिटी चेअरमॅन तो येवप ताणें येवं ना खूब वायट दिसलें म्हाका कित्याक हांव एक सॅनिटेशन चेअरमॅन जावन आज सकाळीं म्हाका हें जावन हांव सकाळीं धांवन आयलो कितें जालें कशें कितें जालें तें पळोवपाक आयलो पूण हाजेर ताणें दूरदर्शन कांय लक्ष घालना अशें दिसता म्हाका तर हें जालें तें खूब वायट कित्याक इतली आमचे कुडतोरीन लोक वता ते अशें रातची अर्जंटली इमर्जन्सी सारके वचपाक लागता आनी हांगा स्ट्रीट लायट पासून आसना आनी इतली पडप म्हणल्यार खूब दूख जालें म्हाका खरें सांगपाक म्हणल्यार काल एक्चुली हांव येवपाक करतालो काल म्हजी बर्थडे आशिल्ली म्हणून हांव येवना पूण आज म्हाका सकाळीं कशे भाशेन येवपाक जाय आशिल्लें की हांगा पळोव कितें परिस्थिती कितें जाल्या ती 35 टन्स वेट गार्बेज 35 टन्स एज पर आतां कितें जाला आमी हें सगळें कंट्रोल करून इल्ली ती रिड्यूस जाल्या अप टू 30 पासून जाल्या ओके ओके पयलीं कितले आशिल्ली 35 आमी आतां तें हें करता न्ही तरी ब्लॅक स्पॉट्स बी आसा ताजेर आमी सामकी म्हणजे भायली हाडून डंप करताले पळय तातूंत आमी नायट सर्वेलन्स टीम्स काडून आमी तें सगळें मातशें कमी जालें अप टू 30 टन्स पासून जाता 50 टन्स 35 टन्स वेट गार्बेज 15 टन्स ड्राय गार्बेज आतां ड्राय गार्बेज आसा ती 5 टन्स आसा ती आमी ती एक विजे फेसिलिटी म्हणून आसा हांगा नेसाय ताका आमी शेड दिला ही इज ऑपरेटींग ही इज डुईंग सेग्रिगेशन आनी बिल्डींग बी करता आनी उरलेली 10 टन पळय आमी हांगासर करता ड्राय गार्बेज आनी एज पर दी डायरेक्शन ऑफ ऑनरेबल हायकोर्ट उरलेली आमची जी 30 टन गार्बेज तयार जाता न्ही हांगासर वेट गार्बेज इट इज टोटली सेग्रिगेटेड हियर रिसेग्रिगेटेड एक्चुअली आमचे डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन म्हणून आमी दारांनी प्रत्येकाच्या दारांनी वचून गार्बेज घेता पूण इट इज ऑल्सो मिक्स गार्बेज This is we are facing for this garbage. Last we are facing from 18 years. हांव 18 वर्सांच्यान हांगा रावपाक लागला घर मानून जेन्ना हो डंप यार्ड हो जो डंप हेजो तेंच्यांनी कंप्लीट नाशिल्लें सकयल डंप धाकटो आशिल्लो तेन्ना तेंच्यांनी हे प्लांट घातिल्लो तेंकां आमकां आश्वासन दिल्लें तेंच्यांनी की हांगा डंप घालतकीर तुमकां असो वास येवपा ना तुमगेलो अशें कसलेच प्रॉब्लम तुमकां सगळें सॉर्ट आवट जातलें म्हणून केन्ना ही फॅक्टरी बांदता भितर घालता आसतना तेंच्यांनी आतां काल येदो व्हडलो इश्यू जालो हो इश्यू कालचोच न्ही एवरी 6 मंथ कितें ना कितें केन्ना उजो लागता आमी बाय नियर बाय इतलो क्लोज हांव लास्ट टायम आमी उजो लागील तेन्ना सगळें आमी 8 दीस घरा भायर आशिल्ले आमी हे फेस करतात पावसान सिजन वायज जाला आमकां पावसा दिसान मूस येता किमसां येता जळारी येतात आतां हे गर्मी टायमार हें जावन हीट जावन वास गॅस जावन वास येता हे आमी इतले सोसून काल आनी जे जाला हेजे पयलीं हांवें कितले फावटी अशें वयता आसतना उदकान कितले जाणां हांवें दिसा 10 फावटी हांव ह्या रोडान सकयल देंवता तो लोक येतात विचारतात तुमी कशे रावतात तर आमकां कितें दिशिल्लें हें जातकीर सगळें सॉल्व जातलो आनी एवरी पावर मिनिस्टर येतात कितें ना कितें आश्वासन दिता आमगेलें हें जातलें तें जातलें आजून कसलेंच हे डंपाचो प्रॉब्लम केन्नाच सॉल्व जावना कोणा कडेन हेजे पयलीं दिगंबर CM आसतना तेज्या हातीन पसून आशिल्लें तेणें पसून करूं ना हांगा कितले जाण कलेक्टर चेंज जाले म्युन्सिपालिटी चेअरपर्सन चेंज जाले मिनिस्टर्स चेंज जाले म्हणल्यार आजून पसून डंप यार्डाचो कांयच सोल्युशन कोणा कडेच जावना आजून Sonsodo in Margao is becoming a monument of disaster every passing day. Last night, trucks parked here near on the road towards the dump, which were emitting leachate, that is the waste water from the garbage. The water run to the roads and several two-wheeler riders who were unsuspecting passing from this road had a fall and injured themselves. After which a lot of people gathered and they took objection to the manner in which this Sonsodo is being handled. There have been several complaints that there is absolutely no daily waste treatment that is happening here. Trucks are just filled. They are brought here. They are let to stabilize for a while, for a night or so, and then they are dumped into the plant, which is already decommissioned. So there is absolutely no treatment happening. Mohit Karangate for Herald TV. कचऱ्याचे ट्रक रस्त्यात ताबून दवरलेले देखून तातूंतल्यान रस्त्याचेर व्हांवलेल्या उदकाची निसरून साबाचाड मोटरसायकल चलोवपी मुगडारा दीस रातीक निसरून जखमी जातच सोंसऱ्यार कचरो उडोवपाच्या जाग्यार परिस्थिती बरीच तापली. सोमारा दीस कुडतोरेच्या आमदारान सोंसऱ्यार कचऱ्याच्या प्लांटाची पळोवप केली. रस्त्याचेर कचऱ्याचे ट्रक उबे करून रस्त्यार येतोल्यांक आनी वेतोल्यांक आडकोड
करीत रावले जाल्यार कचरे ट्रक रस्त्यार अडकडून दवरतलो म्हूण शिटकावणी दिवन ते विशीं जाता तितले बेगीन उपाय घेवचे म्हूण आमदारान मडगांवचे नगरपालिकेच्या मुखेल अधिकाऱ्याक सांगलें. रागान बोल्लेल्या कुडतोरीच्या आनी रायच्या लोकांन थंयच्या कारबाराचो हिशोब मागलो आनी लोकांच्या जिवाक मार बसपी गोडण्यो बेपरवायेक लागून घडपी कुणां सारक्यो म्हूण सांगलें. असल्या घडण्याक लागून लोकांक कोर परिणाम भोगचे पडटात आनी हॉस्पिटलांनी वेचचें पडटा म्हूण जाणा जावन पर्यान सरकार मात पूण उपाय घेना देखून त्या वाठारांतल्या लोकांक निराशी पड उक्तायली. कचऱ्याची जतनाय घेवन दुडू येतात ताचो कसो वापर जाता तो दाखोवचो म्हूण ताणें फुडें मागणी केली. Sonsodo in Margao is becoming a monument of disaster every passing day. Last night, trucks parked here near on the road towards the dump, which were emitting leachate, that is the waste water from the garbage. The water run to the roads, and several two-wheeler riders who were passing, unsuspecting passing from this road, had a fall and injured themselves. After which a lot of people gathered and they took objection to the manner in which this Sonsodo is being handled. There have been several complaints that there is absolutely no daily waste treatment that is happening here. Trucks are just filled. They are brought here. They are let to stabilize for a while, for a night or so, and then they are dumped into the plant, which is already decommissioned. So there is absolutely no treatment happening. And last night the MLA of Kurtori came here. He had a look at the entire situation and complained that there is nobody from the municipality who even picked a call last night to make sure that they could solve the problem. Ultimately, the fire brigade was called here, and their services were roped in to remove the leachate that was on the road through water cannon, and ultimately the road was freed for travelers. But this problem continues every time something like this happens. There is lot of commentary happening. There is a lot of political commentary that is happening, and ultimately there is no resolution. Right now, what you can see that is going on right now is there is what they call is bioremediation that is going on. If you could see behind me, this is bioremediation, what they call. Actually, on the face there has been criticism on this because this is nothing but screening of garbage that is going on here at Sonsodo. There is one machine that has been employed with a JCB. This is not the solution, is what the people who have seen this, witnessed this issue closely are saying. This is not the solution, because this is the stabilized garbage, the old garbage that is being screened now. The problem is the fresh garbage that is being generated every day. The municipality generates nearly about 61 to 70 tons of garbage on an average. The intervention of the High Court here, whatever that has happened here till today, it is purely due to the intervention of the High Court. And today, after the government spending crores and crores of rupees, this is the result that we are getting here today. There is no one municipal person here present to take care of the situation. Nobody is picking up the calls. What is the situation? Where is the money gone? Where is the public money gone is the answer that the government has to give today. This is a tragedy for the people of Goa, and especially for residents who are staying around here and those people who are travelling from Margao to Kurtori and Raya. This is a tragedy. After spending crores and crores of rupees, it is not lakhs, by the way, it is crores of rupees. Government has to answer this situation. Till now, after five or six people going to the hospital, there is no municipal authority person here present. 80% काम झालं आणि जानेवारी म्हळ्यार सगळें सॉल्व जातलें. ही कसली फोटींग पण ते देवानूच हे पळय दाखोवन दिला लोकांक, कित्याक नाल्यार लोक हांगा पावनाशिल्लो, मिडिया हांगा पावनाशिल्ले, हांगा कितें चलता तें सांगपाक. कित्याक तो मिडिया सांगता कसलो वास येना, सगळें सॉल्व जाल्लें आहा. हें देवानूच दाखयलें म्हळ्यार आतां जे प्रॉब्लम कित सुमार आहा तो, आनी कित सुमार प्रॉब्लम अजून पासून आहा तो.
आमी मेन म्हणल्यार आमी हायकोर्टा कडेन एपील करतात भायल्यान रावन सांगपाक की हे जे इतले अंडरटेकिंग्स दिता हायकोर्टान ते सगळे मिसगायड करपाक सगळ्यो काणी बरोवन दिता हायकोर्टान पण हरशी एक्चुअली इन प्रॅक्टिकल इन सोसायटी जे जाता ते टोटली ऑपोजीट आनी ताका लागून हें सॉल्व जायना हांगा इतले क्रोर मोडून पासून कित्याक सोल्युशन येना हो एक प्रश्न जावन पडला आनी सांगपा म्हळ्यार दुसरी विलेजीस कित्याक सुमार हांगची इतली पयस साकून वेस्ट एक्सेप्ट करताले आनी आमी सदां म्हणीत आयल्या मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिल वॉज दी ओनली कावन्सिल वीथ देअर ओन डंपिंग ग्राउंड इतले 13 म्युनिसिपालिटी आहा मडगांव आय मीन गोंया एक म्युनिसिपल कावन्सिला कडेन ओन लँड आसूना पूण आज त्या फुडें पावले मडगांव तशें आसा हें कित्या खातीर आमकां चीफ मिनिस्टर मेळ्ळे अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर मेळ्ळे सगळे अशे मिनिस्टर मेळ्ळे पूण संसद सॉल्व जायना हें कित्या खातीर आनी जायना म्हणना क्रोर्स ऑफ रुपीज मोडून जायना हें तुका दिसता आमकां सो हितून कितलें सुमार करप्शन आहा हें तुमकां दिसून येता मोहित करंगाटे फॉर हेरल्ड टीव्ही. बुधवारा दीस भोव सकाळीं घडलेली घडणीन एका खासगी मोटारान पणजी पोन्न्या पाटो पुलाशी मांदोवी प्रॉमेनादाची आंगान असलेले डिवायडराचेर गाडी चलयली. पुलिसांनी जोरी ही घडणेची चवकशी सुरू केल्या तरी आसतना मोटर चलोवपाची आजुनूय वळख मेळूंक ना. Truck crashes into the Mandovi Promenade divider in Panjim. Driver flees, as per sources. The accident, which occurred during early hours, saw the car crashing into the divider wall. Surprisingly, upon arrival of the scene, authorities discovered the vehicle was abandoned with no occupants inside. The Panjim police have launched an investigation into the identity of the driver and determined the circumstances leading to the accident. The abandoned car has been taken into custody as evidence is in the ongoing inquiry. This accident and incident raises question about the responsibility and accountability of the driver and those who left the scene without reporting the accident, as per sources. Authorities are urging anyone with information about the incident or the driver to come forward and assist for the investigation. Herald TV Bureau Report. क्रेडीट सोसायटी आनी बँका कडेन रीण घेवन ते फारीक करूंक ना ताका सोदून काडूंक आनी जाणी रीण घेवन नागोयलां ताकाय सोदून काडूंक गोंयचो सरकार खेरीत मोबायल ऍप्लिकेशन म्हणचे ॲप तयार करतलो म्हूण गोंयचो मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान मंगळारा दीस कळीत केली. फुडल्या वर्सा मार्चाचे 1 तारखेर तावन चालीक लागपी हो ॲप आपणा कडेन रीण घेवन ते फारीक करूंक नासलेल्यांक आनी फटोवप्यांक सोदून काडूंक क्रेडीट सोसायटीन आनी बँकान बोलादीक हातयार जातले आनी ताची दुडवांची परिस्थिती सुदारूंक मजतूय जातली. पेडणेच्या गाडेकार बाटले वाठारान वळखूंक मेळना तितले लासलोले एका दादल्याचे मोडे मेळ्ळे. पेडणेचे पुलीस रोखडेच ते मोडे मेळ्ळल्या जाग्यार आयले आनी एक घडणे विशीं चवकशी सुरू केली. रघुनाथ नाडकर्णी. म्हाका सांग डेड बॉडी तुवें पळयला? हय. कितल्यांक सुमार? 5:30 दरम्यान. तू कितें करतलो थंयसर? हांव गोरवां पळोवंक गेल्लो त्या आयडीन तेन्ना थंयसर दिसली. ओके. मागीर तुवें कोणाक इन्फॉर्म? पुलिसांक इन्फॉर्म केलो. It's Maqbul for Herald TV. खासगी जाग्याचेर उदकान आनी शेतांनी लेगीत पेट्रोलाची साय आसलेलें उदक पळयतच माठवे दाबोली रावपी लोकांक उस्क्यान बोबाड उक्तायलो आनी परिस्थिती बरीच तापली. लागीं जावपी अधिकाऱ्यांनी हे विशीं जाता तितले बेगीन पावलां उबारूंक नात देखून हो विशय हाचे पयलीं उजवाडाक हाडलोले 5 वांगडी निलम नायकान निराशीपण उक्तायले. खबरां प्रमाणे ह्या वाठारांत रावपी लोकांक शेजाऱ्याक आसलेल्या शेतांनी आनी खासगी जाग्यांचेर उदकान पेट्रोलाची साय पडयली आनी ताचो सैमाचेर आनी भलायकेचेर परिणाम जायत अशा उस्क्यान बोबाड उक्तायलो. हो विशय जाता तितले बेगीन सुटावो करपाची गरज आसा म्हूण निलम नायकान परिस्थितीचेर भर दिवन सांगलें आनी थंय रावतेल्या लोकांक अडचण जाल्या ती पयस करूंक लागू जावपी अधिकाऱ्यांक उलो मारलो. Last week actually we had conducted a joint inspection along with officials of Pollution Control Board, health officials, WRD, and water samples have been taken by officials of Goa State Pollution Control Board who are the technical officials, and we are awaiting inquiry report. We have directed the company to take precautionary measures right now, and our disaster management officials comprising of fire and emergency service, they are on the site
to avoid any untoward incident. Again today evening, again I have called the Pollution Control Board officials. The villagers have complained that contamination of petroleum products have been taken place not only in the well but also in the paddy fields and Nalla. So for that purpose, now Pollution Control Board officials have called today in the evening. They will again conduct one inspection and will take samples, and once we receive inquiry report, we will take action. So whether there will be any complaint against the company, because the pipeline is leakaging and it's very dangerous for the locals because it's working from oil tanking to the ship. So what will you say on that? No, we have also convened one meeting with the officials of the company. We have told them to take precautionary measures. They are on the site. Their officials also are on the site. They are trying to find out what has exactly caused this petroleum leakage. And they have told me that they will resolve this issue within next 2 days. And once an inquiry report we receive from Pollution Control Board, and if it is if the company officials are found guilty, we will take action against them. सो आयज हांगा लोक एकठांय जाले. आतां कितें जालां, आमी बांयंत गेल्या सोमारच्यान तें मिक्सचर काडीत आसा, ऑयल प्लस वॉटर मिक्सचर. आतां पयर आयतारा आमकां नाल्या कडेनय मेळ्ळे, ट्रेसीस येता म्हूण सांगलें, आमी थंय कंट्रोल करपाक चालू केल्लें आसा. सो आतां आमकां कितें जें कितें आसा मेळटा, आमकां कोण सांगता खंय मेळटा जाल्यार आमी तें इमिजिएटली एक्शन घेता, थंय पावता आनी आमी कंट्रोल करपाचो प्रयत्न करता. त्या हिशोबान आयजूय आमचें अजून काम चालू आसा आनी आतां लोक जमले हांगा. बांयचें उदक आसा तें बांय आमचे पिड्यार जाले, वास येता बांयच्या उदकान. सो आतां आमकां पिवपाक नळ, आमकां नळ कांय ना सगल्यां कडेन हिंगा. आनी रांदताय आमी चुलीर रांदताय भायर. सो कितें जालें जाल्यार ते रिस्पॉन्सिबल घेता, कितें कोत्ताय ते कांय सांगनाय आमकां, कितें कोत्ताय ते रिस्पॉन्सिबल घेताय काय कितें ते. आनी वास येता हिंगा, पयस रावपाक जायना. आख्खे घरान वास पडलो ना, रावपाक जायना. वास येता, हय दोळे जाताय सगळे, आख्खे हें तोंड बा सगळें जाता, रावपाक जायना हिंगा. दिसभर रावपाक जाय आमी हिंगा. वास्कोचो कळ्ळें तुका, आमी वास्को वताले. वास्को ते धाकटे तळ्यान कित्याक तुवें पळयलें, ते पोल्युशन डस्ट म्हणून काडून हांगा येयले. खंय हांगा बेस्ट म्हणून प्लेस, खंय धाकटे ते दाबोली हांगा व्हडले वॉल्केनो मरे. केन्ना ब्लास्ट जाय सांगूंक शकना. आनी आमी पेशंट बसले हांगा, धांवोंक बसून जावचें ना आमचे. आमी जेवण व्हरता दिसता म्हाका. हे कितें सांगता तेंकांच खबर. 7 दीस जाले, 8 दीस जाले, करता म्हणटा, शेवय घालता. म्हाका कांय कळना कितें करता पळय तें. कळ्ळें तुका हांव कितें म्हणटा तो. म्हणटकूच कितें तरी बाबा हेजेर सोल्युशन काडा, गोवोरमेंटाक सांगा आनी बेगीन हेजेर विलास लाया, अशें म्हणून आमची मागणी. कळ्ळें तुका न्हू. सो फाटल्या 8 दिसान जे तेंचे प्रयत्न चालू आसा तेचे तुमचे कितें म्हाका कांय बरें लागना. बिकॉज डे बाय डे थिंग्स आर इन्क्रिजींग. आवय दोळ्यान आमकां वय म्हाका पळोवंक शकता तांबडे जाल्यात दोळे बिकॉज ऑफ दॅट फ्युम्स. वास येता, म्हाका आस्तमा जालो हांगासर, आसात पयलीं पासून आनी वाडलो. कॅनॉट स्टँड पेशंट, तो बाबडो पेशंट आनी 4-5 जाण बाबा म्हातारी बायलां आहा, भुरगीं आहा, खंय धांवतलीं. म्हाका कांय सर कोणूच इंट्रस्टूच घेयना सर. फकाणां गेल्ल्या भशेन ते येता, काडटा, व्हरता, दोग जाण येता, दोग वयता, दोग जाण येता, येता, फकाणां गेल्ल्या भशेन. आय डोंट अंडरस्टँड वॉट टू डू. आमकां कांय खबर ना. आमी आतां निलिमा बाय वांगडा आहा, पळोवया कितें जाता तें. एके विचित्र घडणी. 29 वर्सांचे पिरायेचो ऑस्ट्रेलियाचो भोंवडेकार, जाचें नांव फ्लॅमिंग डॅनियल लूक वागातोर, अंजुना जुली जॉली हॉटेलाशी आसलेल्या बांयत पडलो. पूण उपरांत ताका साल्वार करून सुरक्षीत रितीन वयर काडलो. ही घडणी मंगळारा दीस भोव सकाळीं घडली. म्हापशेच्या उसो पालोवपाच्या खात्याच्या पंगडान ताका ते बांयतलो सुरक्षीत रितीन वयर काडलो. According to the official, the tourist who was taking a leisurely walk in the area accidentally fell in the well after failing to notice its presence. The law embarked around the well might have contributed to the oversight. Upon realizing the event, the tourists raised an alarm, attracting the attention of the staff from the nearby hotel. The staff hotel promptly investigated the situation and discovered that the tourist trapped in the well. They immediately contacted the Mapsa fire station for assistance. The Mapsa fire team responding swiftly to the distress call at around 3:56 a.m. initiated a rescue operation watch. ती कॉल आमकां 3:56 आमच्या कंट्रोलाक आयला की एक फॉरेनर बायन पडलो म्हणून. सो इमिडिएटली आमच्या रेस्क्यू टेंडरांतल्यान आमी टर्न आउट केलो आनी त्या पॉयंटार पावले. पॉयंटार पावतकूच आमी इमिडिएटली आमच्या टॉर्ची कडेन आमी बायन मारली. बायन मारतना आमकां एक फॉरेनर बायन पडलो दिसलो. सो पयलीं आमी तांकां प्रोवायड ताका आमी लायफ जॅकेट आमचे लायफ बॉय ताका दिला विथ हेल्प ऑफ रोप. आनी इमिडिएटली म्हाजो एक्सपर्ट फायर फायटर प्रवीण गांवकर खुबशें बरें काम केलें. हाच्या पयलीं तेणी आनी रेस्क्यू केल्लें. म्हाका सेकेंड टर्म तेजी अशी साकर रोपरी साप करता पान द्यावं म्हटल्यार हांव ताका एप्रिसिएट करता. सो ह्यो इमिडिएटली आपणाक सेफ्टी हार्नस घालून स्वताक घालून बायन देवलो, ताका सेफ्टी हार्नस घातला
आनी ताका विदावट एनी इंजरी आमी ताका भायतल्यान इमिडिएटली ताका रेस्क्यू केलो आनी हँडेड टू द पुलीस अंजुना पुलीस स्टेशन हवालदार दवंडी म्हणून फर्दर इन्क्वायरी ताजेर आमी हँडेड कसो पडलो ते चलान वयता गाडी जर पयशे जाल्यार बाय सारकी ग्रावंड लेवल आसा ताका हें नाशिल्लें कठोडो नाशिल्लो इवन भुरग्याचो कोणूय जनावरांनी कोणूय एनिमल भितर पडूंक शकता सेफ्टी पळय ताका जाळी नाशिल्ली ओपन एरिया हॉटेल जुली जोली हॉटेल वागातोर ताका सुद्दां आमी इन्स्ट्रक्शन केल्लें आसा कितें तरी तेजेर तूं एक सोल्युशन काड त्रास म्हटल्यार बाय मातशी डीप आहली अरावंड 50 फीट सुमार आनी आमची लॅडर का पावस शकनासली इतले आनी मातसो रातचो म्हणून काळो खान मातशें डिफिकल्टी जाली ताका हय हांव पयलीं देंवलो बायन ताका मागीर हार्नेस घातले पयलीं सेफ्टी हार्नेस आनी रोवपाच्या हितून हेल्पान ताका ओडून वयर काडलो तुका कांय इंजरी बोरीच्या पुला खातीर जमीन आपणावपाच्या विशयाचेर मंगळारा दीस आयकप आसली पूण मातूय नोटीस दिनासतना ते फुडें व्हेले ह्या आयकोवण्यांक गांवचो लोक आयलोलो तांणी हाचेर निराशीपण उक्तायली प्लॅनाचेर फावो ते पोरी मांडावोड वो फावो ते स्पोस्ट रितीन ना देखून गांवचो लोक घुस्पला त्या भायर गांवच्या लोकांचे बरेपण सांबाळून मंत्री सुभाष शिरोडकार उणें पडला म्हूण सांगून प्लॅनाचेर फावो ती मांडावोड दाखोवची म्हूण गांवच्या लोकांन मागणी केल्या फुडें पळयात हांव तुळशीदास श्रीधर नायक आमी आयज पणजी ऑफिसांत येयलेले आमकां डेट दिल्ली आज हियरींग आशिल्ली आनी आज थंय येतकीर ते म्हणटा हियरींग ना कित्याक लागून आमकां कांयच कळना तेंगेले सुभाषा फुड्यान 2-3 वरां गेले तर कांयच सांगना एक घर वयता म्हणटा येवन पळयता इंजिनियराक घेवन येता 4 दिसांनी 4 दीस जाले आनी 5 दीस येयला आतां पूण तो कांयच येवना पूण आमचे आतां गोंय काबारूच करता जाल्यार करा कांय कळना ते घाटयाकच हाडून तर हांगसर दवरुपाचें आहा जाल्यार आमकां घाटयां इका आनी आमकां दवरूं नाका हांगा ते मंत्र्याच्यान करूं जाता न्हू ते कारण इतलेंच आशिल्लें रोड एक्विजिशन जे PWDंतल्यान जे काडलेले आनी तेजे मेन म्हणल्यार जे रोड एक्वायर करपाचो आसा हे अजून पर्यंत गांवच्या लोकांक अजून पर्यंत तो प्लॅन सारको एक्सप्लेन केल्लो ना खंयचे घर वयता काय ना फक्त सर्वे नंबर दिल्ले आनी हे हेजेर आमच्या लोकांक ते अजून पर्यंत कळना की बाबा खंयचे घर वयतलें जावं खंयची शॉपां वयतलीं जावं कितें कुळागरां कितलीं वयतलीं थंय देवूळ आसा अशें भरपूरशे हें आसा पूण अजून पर्यंत ते आमकां अजून पर्यंत सारकें बरे तरेन एक्सप्लेनूय केल्लें ना तर आयज हियरींग आशिल्लें तर आतां हियरींग पोस्टपोन केल्लें आसा तशेंच दुसरी गोश्ट म्हणल्यार आमचे गांवचे लोक आसा पळय ते आमचो स्थानीक MLA आसा जो शिरोडेचो MLA सुभाष शिरोडकर ताका मेळपाकूय गेल्ले तर तो कितें म्हणटा की एकूच घर वयता खंय आनी तेणें अजून पर्यंत हय हो प्लॅन पळयल्लोय बी ना तर आमचो क्वेश्चन आसा की जेन्ना तुवें एक घर वयता म्हणटा जाल्यार तुवें पळयलेंय ना म्हणटा जाल्यार खंयच्या आदाराचेर तूं सांगता एक घर वयतलें म्हणून म्हणजे अजून पर्यंत तेणें हांगा सुद्दां तो येयल्लो ना चीफ इंजिनियर थंय येवन सुद्दां पळयल्लें ना पूण दुसरे लोटलेचो आसा तो येयल्लो म्हणून तेणी सांगलां आमकां आनी तेणी ताका लागून खंय तें एक्सटेंड जाल्लो आसा म्हळ्यार डेट दुसरी दिल्ली आसा वाडयलेली आसा तर आमी कितें म्हणटा की सुभाष शिरोडकार आसा हो आमचो बोरी गांव काबार करपाक सोदता हें तर आमकां दिसून येता हितून कित्याक 2 फावटी सुभाष शिरोडकाराक मेळपाक गेल्ले आमचे गांवचे लोक जे अफेक्टेड खरेंच आसा ते मेळपाक गेल्ले पूण तेणें कांयच गांवच्या लोकांक आनी बोरी गांव वाचपाक लागून कांयच अजून पर्यंत हातपाय मारलेले ना स्टोरी बाय देवेंद्र गांवकर फॉर हेराल्ड TV GFA आच्या अंडर-13 आच्या दुसऱ्या डिव्हिजनाच्या फुटबॉलाच्या टोर्नामेंटान राय FCन वेर्ना स्पोर्ट्स क्लबाचेर म्हत्वाचें जैत सोडलें फातोर्डा एस्ट्रो टर्फ मैदानात जाल्ल्या खेळान राय FCचो आख्खो वेळ खेळाचेर ताबो आसलेलो दिसलो मंगळारा दीस जाल्लेल्या ह्या खेळान राय FCन हुशारकायेचो खेळ करून वेर्ना स्पोर्ट्स क्लबार 12-1 गोलान जैत जोडलें Raya FC clinched a commanding 12-1 win over Verna SC in the GFA Under-13 Second Division clash. Leading the charge, Samuel Cruz showcased outstanding skills, netting an incredible 7 goals for Raya FC. Aaron D'Souza contributed with a brace while Shane Fernandez, Mission Colasso and Clayson Cardozo each added a goal to Raya FC's formidable tally. Amidst Raya FC's scoring spree, Moise Diaz of Verna SC managed to find the net, salvaging a single goal for their team. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच हेराल्ड TV खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर
उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.